तेजो मसुदा कमिटीचे अध्यक्ष म्हणून ताणें ती लिलया जबाबदारी पेल्ली आणि आमकां सगळ्यांक एक स्वातंत्र्य भारताचो स्वातंत्र्य विचार करपाक आपल्या उलोवण्याक चलपाक धोळण्याक एक ताकद निर्माण दिली. ही ताकद कित्याक निर्माण जाली किंवा ताणें हे राज्य घटनेत बारीक बारीक गोष्टी कलमां कित्याक हाडली जे कारण जर कितें जर आसा जाल्यार ताजेर जाल्लो अन्याय, ताणेन सोशिल्लो अत्याचार, ताजे पदरान तेणीन पुजिल्लो मान अपमान, मानूय मेळिल्लो आशिल्लो आनी अपमान तर इतलो सोशिल्लो आशिल्लो की आनी कोणी आमचे सारकेलो मनीस जर हे जर सोशिल्लें आशिल्लें जाल्यार अर्दे कडेन तें काम सोडून दिता आशिल्लें. म्हणजे जितले तरेची खालचो दर्जाचो ज्या मनशाक वागणूक दिली त्या वागणुकीक प्रतिकार करपा खातीर आपण कोणाक भिवपाना आनी कोणाक भिना, पूण म्हजो उद्देश जो कितें आसा तो जर आमकां साध्य जर करपाक जर जाय जाल्यार सकारात्मक दृश्टिकोनांतल्यान आमकां वचपाक जाय आनी म्हजे सगळे गोर गरीब जनता तातूंत भितर जात कात पात धर्माक सगळ्यांक एकठांय हाडून हो भारत देश लोकशाही प्रधान देश कसो जातलो ह्याच घटनेच्या वरवीं आज आदरणीय डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान आमकां न्याय हक्क अधिकार प्राप्त करून दिल्लो आसा. खरें म्हणल्यार डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचो फोटो फक्त 14 एप्रिल ह्या दिसा आमी खंय तरी डिस्प्ले करनासतना प्रत्येकाच्या घरान डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचो फोटो आसप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण आमचें जनरेशन जें आसा त्या जनरेशनाक डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर कोण आशिल्लो त्याच डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराच्या विधवत्तेच्या बळाचेर आमी कितें मेळयलें आनी आमकां कितें मेळोवपाक जाय वो दिसान दीस प्रत्येकाच्या घरान चर्चा जावपाक जाय. आनी खास करून ज्या लोकांच्या घरान चर्चा जावपाक जाय जाणेन आज पर्यंत त्याच गोष्टी कडेन आमी समोर वता. कोण तरी पांय ओडपाचो प्रयत्न करता, कोण तरी बरेचशे जाण कमी लेखपाचो प्रयत्न करतात, पूण बरेचशे जाण इतले आसात की जेंच्या घरान जेंकां मान दितात सन्मान दितात, पूण मुडभर लोकांक लागून आज हो बहुजन समाज जो आसा खास करून SC, ST, OBC, इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन जो आसात, मायनॉरिटीज जे आसात तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिल्लो आसा. हांव म्हज्याच SC संदर्भान उलयतलो किंवा ST संदर्भान हांव जर उलयतलो मुळा पासून हांव पयलो डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचे हांव नतमस्तक जावन हांव अभिवादन करतलो. कारण त्या मनशान आज घटना हाडली म्हणून आज तुमी दिल्लो आशिर्वाद, तुमी दिल्लो प्रेमाच्या बळाचेरूच आज हांव गोंयचो आमदार जालो. जो घटनेन दिल्लो अधिकार हांव थंय अशे भारतान भितर पंच, सरपंच, जिल्हा पंचायत मेंबर हे लोकांच्या वरवीं निवडून दिवन आमदार जाले. हेका म्हणल्यार स्वतंत्रता. जे स्वतंत्रता ह्या प्रतिज्ञा ह्या प्रिमियला भितर आज पयले पान जर आमी घटना जर वाचाळी जाल्यार पयले पानाचेर हें सगळें व्यक्त जाता. कसो तरेचो फायदो जावपाक शकता ह्या घटनेचो जाल्यार हल्लीच म्हाका दिसता म्हणजे हे सगळे भागांतले म्हाका एक 2-4 दीस पयलो मेळपाक आयिल्ले आशिल्ले. आमचे वर्धापन दिन आसा देवीचो. त्या देवीचे वर्धापन दिना बरेचशे काही गोष्टी हांवें सांगिल्ल्यो आशिल्ल्यो. ह्या बारीक समाजा विशीं खास करून बहुजन समाजा विशीं आनी बरेचश्यो सरकाराच्यो सोयी सुविधा सवलती ज्यो आसात पयलीं ह्या घटनेक दिल्लो आधाराचेर आसा. कारण घटनेन ते दिवन दिल्ले आसात की सकल्ल्या म्हणजे आत्ताच आमच्या अनिकेत बाबान म्हणिल्ले आसात
अंत्योदय तत्वाचेर आमचे सरकार चलता. अंत्योदय तत्वाचेर भारतीय जनता पक्ष आज तळागाळांत पावपाचो प्रयत्न करता. एकमेव धोरण आसा की म्हजो भारतीय नागरीक खंयच फाटी पडपाक जायना, की म्हाका कोणाचो आधार ना किंवा म्हाका कोण आधार दिना किंवा मदतीचो हात कोण आमकां दिवपाक येना अशा ह्या भारतान किंवा म्हजे ह्या प्रिय मतदारसंघान म्हजे ह्या गोंयान तरी कोणीच म्हणपाक जायना. म्हणून आमी आज पावलो पावली लाभार्थांक आमी मेळटात. आमी ग्रामीण भागांतले ज्यो समस्या ज्यो आसात त्यो पूर्ण करपा खातीर हिरीन वांटे घेतात. हांव चड कांय उलोवपाना, कारण बरेचशे हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे म्हजे ताई माईक ह्या घटने विशयी माहिती आसा. पूण ह्या घटनेचो लाभ कसो जावपाक शकता. एक हल्लीच ज्या वेळाचेर म्हजे आखिरांतल्या भितर आशिल्ल्यो 2 गोश्टी. हल्लीच म्हजे एक 4 डिपार्टमेंट हांव पळयतां. बरेचशे जाणांचे प्रमोशन प्रलंबीत आशिल्ले. कितें रिजन दिताले ना हे तातूंत तूं झोन ऑफ कन्सिडरेशना भितर बसना किंवा ते आरआर्स जे आसात, रुल्स अँड रेग्युलेशन्स जे आसात तातूंत भितर तुमी बसना. अरे रुल्स अँड रेग्युलेशन्स कोणी केल्ले आसा? त्या लोकांनी त्याच पटलाचेर केल्ले आसा ज्या जाग्याचेर कायदे घडटात, ज्या जाग्याचेर कायद्यांत बदल घडोवन हाडटात. आणि जर एका मनशाची विद्वत्ता किंवा तो कॅपेबल आसा हे जर आमकां जर दाखोवन जर दिवपाक जर जाय जाल्यार हांव सदांच म्हणटा जन्मताच कोण चलपाक शिकिल्लो? ताका चलोवपा खातीर आवयचे किंवा बापायचे बोटाचो आधार घेवचोच पडलो. म्हणूनच हे सगळे करता आसतना गेली हांव तरी संघर्ष हांव करता जवळ जवळ 32 वर्सां जालो हांव संघर्ष करता. हांव हेच सांगता आणि खास करून म्हज्या कुंकवत घटकाक सांगता, अरे न्यूनगंड जो मनान जो आसा तो पयस करा. हांगा सर्वश्रेष्ठ उच नीच कोण ना, सगळे समान आसात. मनशाची विचारसरणी बदलपाची गरज आसा आणि ह्या विचारसरणी बदलपा खातीर आज अधिकार आणि ताकद शक्ती जर कोणी जर निर्माण जर केल्ली आसा जाल्यार ह्याच घटनेन आणि त्याच घटनेच्या आधाराचेर आज म्हज्यात ह्या 1-2 म्हयन्याच्या कालावधी भितर आज आमी बरे पोस्टांचेर आज ह्या लोकांक पाविल्लो आसा. खास करून हांव नांव घेतलो म्हज्या डिपार्टमेंटाक मिलिंदा माटे म्हणून आसा ताका आज डेप्युटी डायरेक्टर जाल्लो आसा. विवेक पवार म्हणून आसा ताका आज आमी डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स केल्लो आसा. आणि ते स्वता सांगतात की सर तू जर नाशिल्लो जाल्यार हें आमकां खूब डिफिकल्ट आशिल्लें. आणि आज जो सुभाष परवार बाब आज संगीत क्षेत्रांत तेणी आज पारंगतता केल्ली आसा, हासील केल्ली आसात. असोच एक सदानंद आमोणकार म्हणून हो तुमचोच समाजाचो ताका आज कला अकादमीच्या व्हडल्या डायरेक्टर पोस्टाचेर ताची आज नियुक्ती जाल्ली आसा. हे सगळे कित्या खातीर जर जालें जाल्यार ह्याच म्हज्या डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान बरयल्ली घटना आणि त्याच घटनेच्या आधाराचेर आज प्रत्येकाच पयले पावल मारून उंचेले शिडी पर्यंत पावपाचें, आभाळाक गगन झेप घेवपा खातीर ताकद जर निर्माण जर जाली जाल्यार ह्याच घटनेच्या आधाराचेर जाली. आणि म्हणूनच हे आमच्या आज भुरग्यांक सांगपाचें तितलीच गरज आसा, फाटी रावो नाकात. आपूण खंय तरी कमी आसा हो जो नकारात्मक किडो जो आसा तो पयस काडपाची गरज आसा. हो जर आमी पयस जर केलो न्ही जाल्यार म्हाका दिसता अरे पयशे आसा म्हणून मनीस ऑडी गाडी BMW गाडी घेवन भोवलो किंवा व्हडल्या बंगल्यांनी रावलो म्हणून मनीस श्रीमंत. पण ह्याच श्रीमंताच्या मना भितर जर काळो जर किडो जर आहा आणि ह्या लोकांक जर सकल दवरपाचो प्रयत्न जर करता जाल्यार ही श्रीमंतीची गोष्टी आमी उलयता. अरे मनीस गरीब आसून जेका माणुसकी आसा तो सर्वात श्रीमंत आसा हे तोच डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर आमकां सांगता. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर आमकां तेच सांगता की झुकपाचे जर आसत पैशेवाल्यांच्या मुखार किंवा राजकारण्याच्या मुखार केन्ना झुको नाकात. जो मनशान शैक्षणिक मळाचेर आपल्या कुवत निर्माण केल्ली आसा, ताकद निर्माण केल्ली आसा ताका भोव करात.
जाणीन सगळे अडथळे मात करून संघर्ष संकट झेलून जो यशाच्या शिखरापर्यंत पावलो त्याका आज मान सन्मानान त्याच्या मुखारच तकली बावग्यात. पण या लोकांच्या जाणीन या समाजाक किंवा या लोकांक सकल दवरपाचो प्रयत्न केलो त्यांका आम्ही फाटल्यान जर धावले जाल्यार आम्ही हर्षतले. जर आम्ही ताठ मांडून उभे रावले दोळ्याक दोळे घालून उलोवपाची ताकद आणि क्षमता जर खंयच्याय कोणी आमकां दिल्ली आसा जाल्यार त्याच डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान आपल्या घटनेन दिल्ली आसात. कारण तो सांगता आपल्याक कितें व्यक्त जावपा खातीर आपल्या उलोवपा खातीर ह्याच घटनेन अधिकार दिल्लो आसा. आणि म्हणूनच आम्ही आमकां आनी एक गोष्ट आमकां फटयतात लोक. खास करून हे सांगपाचें आमकां असंस्कृत म्हणटात. संस्काराची भाषा ते लोक आमकां सांगतात ज्या लोकांनी या घटनेची आणि फक्त आपल्या फायद्या खातीर आपल्या स्वार्था खातीर तांचेर उलोवचे न्ही म्हणून खंय तरी संस्काराची भाषा काडटात बरयतात आणि हय मरे आमचे भितर चर्चा सुरू जाता. हांव एकूच म्हणटलो ज्या मनशांतल्या मुशींतल्यान गोविंद गावडे घडलो तो स्वर्गीय विष्णू सुर्या वाघ. ज्या मुशींतल्यान गोविंद गावडे नाट्य माचयेचेर आज जर मुखार जर आयलो तो स्वर्गीय दिलीप कुमार नायक. विष्णू सुर्या वाघाचे सुधीर सुक्त हे पुस्तक वाचात आणि मागीर संस्कार आणि संस्कृतीची भाषा ह्या लोकांनी आमकां सांगची. कारण आम्ही जर आमचेर जाल्लो अन्याय जर आयकोन जर वगीच जर रावले जाल्यार तुम्ही मुखार केन्नाच वचपाक शकतना हो म्हजो अनुभव जावन आसा. आणि म्हणूनच हांव तुमकां वारंवार सांगपाक आयिल्लो आसा अरे आमी आसात तुमच्या बरोबर. आमी आसात ह्या सगळ्या कुमकुवत घटका बरोबर. पूण भिरांत दिसता बरेचशा जाणांक तो आपल्याक सोंपयतलो का. सोंपयतलो म्हळ्यार कितें आमी स्वता आमचे भितर निर्माण केल्लो हो एक नकारात्मक गोष्ट आसा. हो एक विचार आसा. आणि म्हणूनच कोण कोणाक सोंपोवपाक शकना. सोंपोवपाक शकता जालो आपलो विचार करणारो तो मेंदू जो आसा. आमी जर नकारात्मक जर विचार जर केले ते आमकां सोंपोवपाक कारण शकतले. कारण हो कोणा कडेन चड पयशे आसा कोण कितें हाय फाय गाडये भितर भोंवता तेजे न विचार करता आसतना तो आमकां पांय दवरल्यार आमी अशें म्हणटा तो जर हेणी उदक इल्लें वतलें जाल्यार आमी व्होळोन वता. सॉरी यार माय डियर फ्रेंड्स हे आमकां डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर उलयना. अरे डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराक तळयेंचे एक उदक जर चोप्या पोचांनी पितलो जाल्यार थंय सुद्धा अपमान केलो पूण ताणी उदक घेवन पिवपाचो प्रयत्न केलो. हे कितें सांगता. हे इतलेंच सांगता. कोणीय आमकां प्रतिकार करपाचो प्रयत्न केलो हट्ट म्हणपाचो प्रयत्न जर केलो एकदा दोनदा तीनदा चारदा पांचदा आमी सहन करतले. पूण सहन करतल्याचेरूच अन्याय जाता. आणि सहन न करणाऱ्याचेर जर आमी जर मुखार जर वचले जाल्यार अन्याय कोणूच करपाक मुखार येवपाना. आणि म्हणूनच नेमकोच ह्याच संदीचो बरेचशा जाणांक दिसता की ही घटना जी आसात ही ह्या मनशान हाडली आणि आमचे सगळे घट्टण जाले अशें त्या लोकांक दिसता. आणि म्हणूनच आमची जबाबदारी आसा. बारीक समाजाची जबाबदारी आसा. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर फक्त वर्सांतल्यान एकदां याद न करता आसतना दिसान दीस डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचे स्मरण करप हे आज तितलेंच गरज आसा. हेच सांगपा खातीर हांव आयिल्लो आसा. आणि कोणी न्हू कितें म्हणो तुमचे विचार तुमचे तन मन तुमचे काळीज कितें सांगता तेच तुम्ही करचें अशें निर्वाळीचो सल्लो ह्याच वेळाचेर हांव दितां. आणि एक गोष्ट सांगता आज तरी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरा कडेन चार आनी नासताले एक वेळचें जेवण खावपा खातीर. ताजो बापूय तुका जमनीर पोट लावून न्हिदतालो ल्हानशी भाकरी आनी चावल करतालो. आणि डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर जेन्ना काही काम करून भितर येतालो बाबा तूं जेवण जेवलो काय कितें अशें एक प्रश्न करतालो. बाबा सांगतालो तेजो हय बाबा हांव जेवलो तूं जेवून घे. अशें करता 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 पूण हाचो बाबा म्हणटा तो केन्नाच जेवनाशिल्लो. कारण ताका फक्त एक स्वप्न आशिल्लें आपलो भुरगो वयर सरचो आणि ह्या देशा खातीर ताणें काम करचें देशा खातीर ताका उपयोग जावचो. आणि एक दीस हें बाबासाहेब आंबेडकराक कळ्ळें की म्हजो बापूय कितलोशे दीस जालो उपासी आसा.
पण तेणी केन्नाच कळपाक दिलें ना, कारण बापूय जो कितें करता, बापूय कितें घाम गळयता आनी जो कितें काबाड कश्ट करता तो आपल्या भुरग्यां खातीर करता, आनी ह्याच तेजी दखल, हेज्याच कर्तव्याची भान तीच ताका कळ्ळी, आनी नंतर ताणें आपलो मुखार आपलो शिक्षणाचो गाडो जो आसा तो मुखार व्हेलो. आनी हांव म्हणटलो शिक्षण हे सगळ्यांत प्रभावी माध्यम जावन आसा, अस्त्र जावन आसा. ते खंयच्या शस्त्राक सुद्दां आमी प्रतिकार करपाक शकता, आमी त्या विरुद्ध लढपाक शकता. म्हणून जो पर्यंत शिक्षणाची गंगा तीच घेवपा खातीर आमकां ह्याच घटनेन अधिकार दिल्लो आसा. आनी एक गोश्ट बाबासाहेब आंबेडकर सदांच म्हणटा, हेजेर टिकाय म्हजेरूच जाल्ली आशिल्ली, ते म्हणल्यारूच डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर सांगता, तुमी जसो भोंवता पळय न्ही, जशे तुमी कपडे घालता ताजेर तुमची सगळ्यांची वळख आसता. एक वेळ असो आशिल्लो की ब्रँडेड कपडे घालपाकूच जाय अशें ना, पूण जे कपडे घालतात ते धुवन इस्त्री करून घालप त्या मनशाची प्रभाव, त्या मनशाचें चलणें, त्या मनशाचें उलोवप हेजे वयल्यान मनीस सिद्ध जाता. आनी म्हणूनच त्या डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचो पेहराव तुमी पळयात, सूट बुटांनी आसा. आज ती परिस्थिती ना, पूण जे जे कार्यक्रमाक आमी वतले त्या कार्यक्रमाक अप टू डेट वचप आनी वताय बी हेका म्हाका अभिमान आसा. आज आमचो राजेश बाब परवार हांगसर आसा, ताजेर बरोचसो अन्याय जाल्लो आसा, सातत्यान आमी फॉलोअप करतात. आज हो भुरगो गॅजेटेड ऑफिसर जातलो, पूण तो गॅजेटेड ऑफिसर जाल्लो बरेचशा जाणांक नाका, कारण आमी कितें ह्या लोकांक सर म्हणपाचे अशी तरेची परिस्थिती आज बरीचशी चर्चेन भितर आसा. हे जावपाक जायना म्हणून हांव पोटतिडकीन आनी म्हणून हांव उघडपणान म्हजें मत व्यक्त करता, कारण त्याच डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान दिल्लो अधिकार. आनी हांव असो भेदडक उलयता म्हणून मागीर असंस्कृत शब्द, संस्कार नाशिल्लो मनीस, ह्या संस्कार हेणीन बिणीन देणारे म्हाका कोणाची गरज ना. म्हज्या प्रियोळचे आनी संपूर्ण गोंयचे लोकांनी गोविंद गावडे म्हळ्यार कितें व्यक्तिमत्व आसा तें खबर आसा. आनी म्हणून त्या लोकांक हांव सांगपाक शकता की सुधीर सुक्त पुस्तक वाचचें आनी नंतर जो कसो अन्याय जाल्लो आरे तोच मनीस उरोवपाक शकतलो ज्या मनशान सगळें सोशिल्लें आसा, भोगिल्लें आहा. आनी ज्या मनशान आज हाल अपेश्ट सोशिल्ले आसात, कोण सांगता म्हणून हांव कोणाक म्हागेले स्वभाव बीन आहा तो बदलुपाचें हांव तयारीत ना. आनी त्याच स्वभावाक लागूनच लोक प्रभावीत जावन म्हजे कडेन आज लागीं आयिल्ले आसात. तोच घरोचो, तोच प्रेम, तसोच मोग आमी आमच्या एकामेका बरोबर रावया, खंबीरपणान रावया. आनी ज्या लोकांनी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर, सावित्रीबाई फुलेचेर जाणीन आज शेण मारलेलें आशिल्लें, ज्या लोकांक शिक्षणाची गंगा शाळेच्या माध्यमांतल्यान आमकां शिकोवन आज मोठे केल्ले आसात, त्या लोकांक आज परत विचारसरणी हाडपाक जायना. अशे तरेचे वृत्तीचे लोक, सुर्याजी पिसाळ सारकेले लोक अजूनही भोंवतात, त्या लोकां पासून सावध रावचे होच इशारो आजच्या ह्या 14 एप्रिल डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांच्या जयंती निमित्तान आज आमी मनोया. आनी अशा ह्या ल्हानशा कार्यक्रमाक तुमची सगळ्यांची उपस्थिती ही प्रार्थनीय आसा. हांव इतलेंच म्हणटलो, ज्यो ज्यो समस्या आसात त्यो तुमी मांडटात. म्हजे कार्यकर्त्यांनी म्हजे खातीर खूब तेंको दिलो, आपल्या स्वताचे पेट्रोल, स्वताचो खर्च आनी स्वताचो सगळ्याच मोठे म्हणल्यारूचो वेळ हो म्हजे खातीर दिल्लो आसा, म्हजे भारतीय जनता पक्षा खातीर दिल्लो आसा. कारण भारतीय जनता पक्ष हो एका राजकीय पक्ष हो नांवान जावन आसा, पूण कामान जर कितें जर आसा जाल्यार तो एक सामाजीक एक चळवळ जावन आसा. आनी ह्याच सामाजीक चळवळीचें भान दवरून, ह्याच सामाजीकची तळमळ घेवन आज म्हजे असंख्य कार्यकर्ते देशाच्या त्या टोकापासून सकल पर्यंत आज वावर करीत आसात. ती खरी चळवळ जावन आसा आनी ह्या चळवळीचो भाग म्हणूनच आजचो हो कार्यक्रम जावन आसा.